इयर आम्ही पेडणे पोलीस स्टेशनार 11 दिसांचो आमचो गणेश उत्सव आसता. ह्या वर्साचो आम्ही 11 वर्साचो आमचो गणेश उत्सव आसा. ह्या फावटी आमी डिफरंट कन्सेप्ट दवरलो आसा. आमचो जो इको फ्रेंडली आमी डेकोरेशन केल्लेले आसा. जे आमी जे तळे आसा, जे मुळवीर टेम्पल एक आसा पेडण्यान. थंय तो आमी कन्सेप्ट हेतून दवरून आमी ते केल्लेले आसा. आणि अष्टविनायक दर्शनी ते कन्सेप्ट केल्लो आसा. थंय आड गणपती आसा. आणि तो कन्सेप्ट हे धरून आम्ही केल्लो आसा. ह्या वर्सा आमी आसा तो इको फ्रेंडली डेकोरेशन केल्लेले आसा. हे आमचे डेकोरेशन आसा ते आमच्या पोलीस स्टेशन स्टाफांनी सगळ्यांनी मेळून केल्लेले आसा. आणि ह्या आमी गणेशोत्सव आमचे 11 दिसा जे आमी उत्सव साजरो करता तातूंत आमी तशे विविध कॉम्पिटिशनूय दवरलेले आसा. जशे काल आमचे कॅरम कॉम्पिटिशन जाल्लेले आसा, रांगोळी जाल्लेले आसा, पेंटिंग कॉम्पिटिशन, मागीर हेचे तितली आर्ट कॉम्पिटिशन जाल्लेली आसा. आणि लोकांनी बरो आमकां प्रतिसाद दिल्लो आसा. सगळ्यांत चड इनिशिएटिव्ह कोणी घेतला सर तुमच्या टिमीन? आणि तातूंत टिंकू म्हणून आसा, स्टाफ आसा तेणी. टिंकू उगवेकर म्हणून आसा, तेणी लीड घेवन डेकोरेशन सगळें केल्लेलें आसा. ओके. आणि हेजी आयडिया कोणी दिली सर तुमकां, खंयच्या ऑफिसरान? ना ती तेजीच आयडिया. ओके. तो स्टाफ आसा, टिंकू आसा, तेजीच आयडिया. ओके.